वगाड भावा भयणीनो, आयज सवे नोवेन मारिया कुटुंबाची वस्तुरी आमी सगळीं कुटुंबाचे वांगडी कुटुंबान जल्मतांव शिकतांव वाडटांव एकामेकाच्या संबंधान जिवी जियेतांव आवय बापूय कशी वो भावा भयणां कशी मोगान एकवटान शांतीन जियेतांव आनी एकामेकाची बरी वाड जावंक आमी आदार दितांव. मारिया कुटुंबाची वस्तुरी आपल्या कुटुंबाचो ती सांबाळ करता. गोरजेवतांक आदार दिवंक केन्नाच फाटी सरोना. तिणें आपल्याचें चिंतिनासतना दुसऱ्यांक आदार दिता हें आमकां जायत्या घडण्यांनी दिश्टी पडटा. मारिया, जुजे आनी जेजू नाजारेचो कुटुंब सांगातान जिवी जियेता आनी मारिया आपल्या कुटुंबा खातीर जायते त्याग सॅक्रिफीस करता. पवित पुस्तकान आमकां मेळटा पुताक घेवन राज्या वेळार इजिप्ताक वेतात तेन्ना जेजू देव तेपलान सांडटा ताका सोदून पावतात. जिविताचे दर घडयेक आपल्या पुताक ती सांगात दिता जावं सुखान तशें दुखान जेजू बरोबर ती आसली आनी तिचो कुटुंब आमच्या दर एका कुटुंबाक आयज नमुणो. आमचें कुटुंब कसलें जाल्यात गाय आमच्या कुटुंबाचो आमी सांबाळ करता वो आपूण आपणाक आनी देव समेजता की घोत जाल्या. आमच्या कुटुंबाचेर नदर मारल्यार दर एक वांगडी आपणाक जाय तेंच करता. आवय बापूय भुरग्यांक वेळ दिना, भुरगीं आवय बापायक मान रेस्पेद दिनात, तांचें उतर आयकनात, थोडे पावटी एकामेकाच्या सुख दुखान वांटो घेनात, थोडे पावटी बरोबर देश व हेर मागणी करिनात. कुटुंबाची परिस्थिती बिगडत गेल्या कसल्या वेळार नाजारेच्या कुटुंबाचेर नदर मारुया आनी आमचें कुटुंब सांबाळूंक वावरुया. आयचे नोवेन आमकां कितें शिकयता गाय पयली सुवातेर कुटुंबान एकामेकाक वेळ दिवया, एकामेकाक समजून घेवया, आमच्या भुरग्यांक बरीं तत्वां बरीं मूल्यां शिकोवया आनी दुसरे वाटेन भुरग्यांनी आवय बापायक मान रेस्पेद दिवचो. दुसरे सुवातेर बरोबर कुटुंबान मागणें करुया आनी मागणें करतना कुटुंबान मोग शांती भोक्षणे आसूंक कुटुंबान देवाचो अनुभव आसूंक मागुया. आनी तिसरे सुवातेर दुसऱ्यांच्या कुटुंबाच्या गरजांक पावुया. आंकवार मारीन दुसऱ्यांची सेवा केली, आमी दुसऱ्यांची सेवा करूंक फाटी सरचे न्हय. कारण जेन्ना आमी सेवा करतांव आमी दुसऱ्यांक देवाचो मोग वाडटांव. बरें केल्यार आमकां परतून बरेंपण मेळटा. जे भाशेन मारीन आपलो कुटुंब सांबाळ्ळो आमी आमचें कुटुंब सांबाळूंक आमी सगळीं वावरुया.